ह्या 2-3 वर्सांच्या मजगतीन ह्या जागेर बरेचशे सरकारी आणि प्रायवेट खाजगी इव्हेंट म्हणा किंवा कार्यक्रम घडोवन गेले. तरी पूण हे डॅब्रीज हो कचरो उखलपाचो किंवा काडपाचो तरी कोणें होच प्रश्न उप्रासता. नमस्कार, समेस्तांक माई मोगाचो येवकार. आज आमी आसा पणजे मार्केट परिसरांत आनी सहज पळयता ह्या होर्डिंगाचेर नदर गेली. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता वांगडा शिवोलीच्यो आमदार दिलायला लोबो, व्हायस चेअरमॅन ऑफ ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हांच्या फोटो सयत पुरुमेताचे फेस्त 2026 कार्यक्रम 1 मे ते 3 मे मजगतीन ESG प्रिमायसीस तशेंच मल्टिपल कोर्टयार्डा भितर घडोवन येतलो. ह्या कार्यक्रमाच्या तयारीचो नियाळ घेवपाक म्हूण आमी ह्या ESG प्रिमायसीस आयनॉक्स परिसरांत भेट दिली आनी आमकां जबर धक्कोच बसलो. ह्या वाठारांत म्हळ्यार ह्या प्रिमायसिसा भितर जवळ जवळ 2 ते 3 वर्सां आदींचो गार्बेज म्हणा डॅब्रीज अजुनूय आमकां हांगासर पळोवपाक मेळ्ळे. ह्या 2-3 वर्सांच्या मजगतीन ह्या जागेर बरेचशे सरकारी आणि प्रायवेट खाजगी इव्हेंट म्हणा किंवा कार्यक्रम घडोवन गेले. तरी पूण हे डॅब्रीज हो कचरो उखलपाचो किंवा काडपाचो तरी कोणें होच प्रश्न उप्रासता. CCP किंवा इव्हेंट मॅनेजमेंट. आमचें गोंय सरकार पयसुल्ल्या गांवांतल्या कचऱ्या विशीं तशेंच कचरो गोळा करपी कॉन्ट्रॅक्टरांच्या कामाचेर देखरेख दवरपाचें आयोजन करतले अशें समजता. पूण राजधानी पणजे शारांतल्या अतिशय फेमस आनी सदांच वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटले ESG एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाच्या परिसरांत नदर मारपाकूच पावले ना हें एक अजाप म्हणपाचें. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.